केदार केदार माझ्या घरापुढे गाडी झाला गाडी भीतर घेऊन मॅडम अशी सांगू गाडी असं कोणाची 4-5 गाडी महिला महिला सगळी आज डॉक्टर श्यामप्रसाद मुखर्जी यांची जयंती आणि ह्या निमतान आमी जितली झाडां वाटल्या एक प्रोग्राम आमकां पाटीन दिलेलो की एक झाड जावं एक पेड माँ के नाम. सो त्या माध्यमांतल्यान आयज आमी सगळ्या ह्या वाठारांतल्या लोकांक एक झाड वाटलेलें आसा, जे करून मॅक्झिमम झाडां आमी म्हाका दिसता आमच्या गांवांनी लावची आनी जे वातावरण आमचें जे ग्लोबल वॉर्मिंग जाता हेजेर जर हें स्टॉप करतलो जाल्यार म्हाका दिसता झाडां भरपूर लावपाची गरज आसा. सो ह्या माध्यमांतल्यान आज आमी भरपूरशीं झाडां वाटलेलीं आसा. पावसूय बरो चल्ला. हांव सगळ्यांक तुमच्या प्रेसाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की जाता तितली झाडां आमी ह्या मनसुराच्या पयलीं लावया, जे करून आमचें वातावरण बरें जातलें, बरें ऑक्सिजन आमकां मेळटलें, प्रदूशण कमी जातलें. सो ह्या निमतानूच आयज सगळ्यांक जी झाडां वाटलेलीं आसा ती आपआपले झाडां व्हरून सगळीं आपआपल्या घरांनी लावची. देव बरें करूं. सेपरेट